ओके बाबा तुम्ही तुमचं नाव सांगा तुम्ही आय CML मेळ्ळे शेट्टी बार्देस ट्रक ओनर असोसिएशन प्रेसिडेंट आज आम्ही CM सरा कडेन येयल्ले काय आमची थोडी गाराणी आसली ती तांकां सांगपा खातीर सो सगळे बऱ्या भशेन आमकां जितले तांकां कितें गोश्टी सांगपाचे आसले ते आमी सगळे सांगला क्लियर केला तेंच्यांनी आमकां एश्युरन्स दिला की बाबा जशें तुमी आमचे कडेन उलयला ते तशें आमी कितें म्हणजे आयज गोंयांत कितें जालां सगळे भायले लोक कर्नाटकाचे लोक आयले आनी सगळे भरले आयज गोंयचो धंदो गोंयकार जो नीज गोंयकार आसा ताका आयज धंदो खंय तरी करपाक हेंचो प्रॉब्लेम जाता वयल्यान ते हे लोक दादागिरी करतात आयज एग्रीमेंटाचेर गाडयो दिता RTO जे गाडयो रजिस्टर करता ते रूम एग्रीमेंटाचेर करता हे खंय तरी बंद जावपाक जाय आनी हे बंद हे जर सपोज बंद जायना जाल्यार आमचे जे नीज गोंयकार आसा हेंकां तेजो इफेक्ट जाता तांकां धंदो करपाक मेळना आनी हे लोक मार्केटान आपूण भितर घुसोन धंदो करता हो एक मेजर इश्यू आसा. सो तुम्ही कितें मागला आमी सराक सांगला हे जे गोश्टी जाता आयज घडटा एग्रीमेंटाचे गाडयो आसा आनी जे कर्नाटकाचे लोक येवन आयज जर हांगा गोंयांत येवन दादागिरी करता पळय ही खंय तरी बंद जावपाक जाय आनी आमकां खंय तरी नीज गोंयकारांक आमचो धंदो आमच्या कडेन रावपाक जाय अशें सरा कडेन आमी मागला की हे कितें इश्यू आसा ते मातशें तुमी लक्ष घालून मातशें क्लियर करचें सरान सांगला आमी हें करता बरे पैकी एग्रीमेंटाचेर गाडयो आसा पळय ते सगळे तो डिलीट करता हय हय बरो सपोर्ट दिला बरो सपोर्ट चडांत चड बरो सपोर्ट थँक्यू भाई एक फोटो काडटा तीन फक्त लास्टाक घेतले तरी कंबाईन घेतल्या करना